खबर आसा की आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीन आमकां वास्को खातीर 140 कोटी अंडर वास्को हिस्टॉरीक सिटी कोर हें आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक फंड दिल्लो. ताज्या हातून आमी सगळे बिल्डींग बाकीचे सगळे बिल्डींग डेमोलिश करतले, मॉडर्न मार्केट बांदता, मागीर नवो व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट बांदता, तो एक भाग जालो. तसोच वास्कोची जी दोन हे गार्डन आसा ही आमची वास्कोची आयकॉनीक गार्डन्स. म्हणजे ह्या गार्डन्सा बरोबर सगळ्या वास्कोकारांचे हे लागून म्हणजे कितें म्हणटात मेमरीज ह्या हातून आसा. सो हेंय गार्डन आमी तातूंतूच फंडान घेवन आमी हे टोटली रिनोवेट करता. आनी थोड्या टायमान तुमी पळयतले की आनी एक म्हयन्याभरान ताचो टेंडरूय फ्लोट करतात ते. आनी आज तांचे कन्सल्टंट मंगेश प्रभुगांवकार जो आसा तोय आयिल्लो, सुडाचे ऑफिशियल्स आयिल्ले आनी सगळ्यांनी आमी इन्स्पेक्शन केलें. आनी बेसिकली आमी कितें करपाक जाय आनी कितें करपाक फुडें घेवपाक सोदता हें लोकां मुखार आमी मांडपाक सोदता. आमी सगळ्यान पयलीं आमी करपाक कितें सोदता जाल्यार वास्कोकारांक एक फिटनेसा खातीर एक सगळ्या कडेन आमी जागे करून दवरल्या. तुमी पळयलें की आमी आतां बुटेबाट ग्रावंडार सिंथेथीक वॉकिंग ट्रॅक करता, आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन थंय वॉकिंग ट्रॅक करता, हांगाय आमी वॉकिंग ट्रॅक केला. आनी ह्याय गार्डनान एरावंड द पेरी सगळ्या कडेन पयलो वॉकिंग ट्रॅक जातलो. जाणें करून वास्कोकारां खातीर आमकां वॉकिंग ट्रॅक खंयच नाशिल्ले. सो 4 कडेन आमकां वॉकिंग ट्रॅक्स आमी प्रपोज केल्ले आसा आनी ते जातले. ही जी एरिया आसा ही आमी ग्रीन एरिया दवरल्या आनी फॉरेस्ट म्हणजे जितले ओपननेस आज जागे कमी जायत वता. सो आमी खंयच झाडां मारनासतना नाजाल्यार ओपननेस कमी करनासतना ही झाडां तशीच मेनटेन करून आमी तें बरें वेवस्थीत डेवलप करता. लोकांक बसपाक जागे येता. हो जो चिल्ड्रन्स एरिया आसा टोटल नवो करून नवी सँड आनी बरो हे सगळें करून तो करता. एक बालवाडी हांगा आशिल्ली ती बालवाडी आमी करता. टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां नाशिल्ली, सो एक बरें टॉयलेट फॅसिलिटी आमी थंय करपाक सोदता. एक म्युन्सिपालिटीचो एक स्टोर रूम आशिल्लो तो करपाक सोदता. आनी आमी तांकां अशें सजेशन दिलां की चडांत चड ओपन एरियाज चड दवरा, जाणें करून आमच्या भुरग्यांक पसून जाल्यार फाल्यां स्केटींग करपाक जाय, कितें करपाक जाय स्केटींग करपाक मेळटलें, कोणाकूय प्रोग्राम करपाक जाय, एक धाकटेशें एम्पी थिएटर थंय आमी करता. आनी अशें करून हो गार्डन आमी सगळ्यान टोटली न्यू करता. भायर जे फेन्सिंग आसा ते सगळे नवे येतले. हे सगळे अंडर ते 140 crores आसा पळय तातूंतल्यान हे जाल्या. ऑगस्ट एंड पर्यंत ताजें प्लॅनिंग रेडी जातलें. सप्टेंबर एंड पर्यंत ताजें वर्क ऑर्डर दिली वतली आनी ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर पर्यंत आमी पळयतात की ह्या गार्डनाची रूपरेषा आमकां टोटली लोकांक कळटली आनी आमी आनी बरें करूंक शकतले. आमचो हेतू एकूच आसा की ओपन स्पेसीस मेनटेन करप, ओपन स्पेसीस तशेंच दवरप, आमच्या भुरग्यां खातीर एक बरें गार्डन करप आनी हें करता करता एक फिटनेसा खातीर आमचें एक फिटनेस कल्चर म्हणटा तसो. आमकां वास्कोकारांक चलपाक चड स्पेसीस नाशिल्ल्या कारणान आमचो फिटनेस कल्चरूय नाशिल्लो. सो तो एक फिटनेस कल्चर इन्क्लूड भितर घालप आनी लोकांक वॉकिंग करा. आज पळयता आमी हेल्थ प्रॉब्लेम्स खूब जाता. सो एक बरें गार्डन बरें प्लॅनिंग केलां आनी जानेस जॉगर्स पार्क म्हणजे आमचे दाबोले केल्ले तोच मंगेश प्रभुगांवकार हाजो कन्सल्टंट आसा. सो ताकाय आमी सांगलां की जाता तितले ओपन स्पेसीस करून बरें गार्डन आमी करचें. तशें बरोबर आसा पूण हाजें आमकां एक लक्षांत दवरपा जाय आनी 4 म्हयन्यांनी इलेक्शन्स आसा. सो इलेक्शन थोडे लोक आसतात की जे इलेक्शन्सा खातीरूच भायर सरतात. इलेक्शन्स आसता तेन्नाच भायर सरतात. सोशल सर्वीस करपा जाय जाल्यार पयलींय करपा जाता पूण थोड्या लोकांचें आसता प्रत्येक कडेन, हांगाच न्ही सगळ्या कडेन आज तुमी पळयतात जाल्यार इलेक्शन्सा खातीर बोवाळ करपी लोक आसतात. आमकां कितें जाय, आमकां सोल्युशन जाय न्ही. आमकां ऑलमोस्ट चेअरपर्सन गेलो सोल्युशन घेवन गेल्लो. सो ताका थंय सोडा आमी तांचेर चड डिस्कस करपाक सोदना पूण आमी जें कितें करपाक जाय तितल्योय गोश्टी तांकां रेक्टिफाय करून दितले. आमकां आनी एक गोश्ट लक्षांत दवरपा जाय, जसो तो मार्केट आसा तो नुस्तेकारा खातीर आसा तसोच तो मार्केट आमच्या वास्कोकारा खातीरूय आसा. वास्कोकाराचो सगळो नागरीक हाकाय बी हांव जबाबदार आसा. हांव नुस्त्या फिशर वुमनाकूच जबाबदार ना. सो आमी जितलें तांच्या खातीर करपाक जाय आशिल्लें तितलेंय केलां. मार्केट नोटिफाय कोणें केल्लें हाचे पयलीं कोणेंच करूं नाशिल्लें, आमी केलें म्हणजे म्युन्सिपालिटीक सांगून आमी नोटिफाय केलें. जो सगळो प्लॅन आशिल्लो तो तांकां आमी बरोबर घेवन दिसान दीस एक्सप्लेन करून 10 विचारून आमी तो केल्लो आसा. मान्य म्हणजे आमकां तो प्रॉब्लेम थंय आयलो आनी आमी प्रॉब्लेम मान्य केलो. आमी जेन्ना प्रॉब्लेम मान्य करता तो जालो म्हणून जाल्यार ताजें रेक्टिफिकेशनूय आमी सुरवात केली. ताचे भितर पॉलिटिक्स करपाची गरज नाशिल्ली. हें जें आज थंय चालू आसा हें म्हाका दिसता टोटल पॉलिटिक्स चालू आसा. म्हणजे आमकां ती नुस्तेकारा पसून सांगता सर अशें उलयतात म्हणून की फाल्यां कितेंय तुमी करात आमी ऑब्जेक्शन हाडटले. सो तांची हेतूच तो आसा की कितेंय आमी केलें जाल्यार ऑब्जेक्शन हाडटले आनी हें आमकां 4 म्हयने दिसतले. पूण आमी जेन्ना सरकार म्हणून जेन्ना हें करता, हांव एक आमदार म्हणून जेन्ना चिंतता
तेन्ना तांचे बरोबर म्हजोय वास्कोचो लोक जो नुस्तें घेवपाक वता तांचोय विचार म्हाका तितलोच करपाक जाय. फाल्यां ती स्लिपरी जावचें ना नाल्यार आनी कितें जावचें ना, उदक पडपाना, निसळून पडपाना, हें म्हाका म्हज्याय लोकांचें चिंतपा जाय. आनी त्या खातीर हांव नुस्तेकारां कडेन अपील करतां की तुमचो प्रॉब्लेम आमी रेक्टिफाय करून दितले. ताजे बद्दल तुमी त्या लिडरांक सांगचें कितें हें करचें न्ही, पॉलिटिक्स भितर हाडचें न्ही. आनी आमी जे रेक्टिफाय करून दितकूच तुमची थोडी जबाबदारी आसा. तुमकांच विचारून आमी ते बेजीन टायप केल्ले. ताजे वयर सपोज तुमी ते प्लायवूड दवरले जाल्यार नॅचरली उदक फुडें पडटलें आनी फाटल्यान पडटलें. हे तूं कितलोय व्हडलो गटर केलो नाल्यार कितेंय केलें जाल्यार तें पडटलेंच. बरी सुविधा दिवप म्हणजे लोकां खातीर आनी नुस्तेकारां खातीर ही सरकाराची प्रायोरिटी आसा. पूण त्या खातीर तांणीय कॉपरेट करपाक जाय. तांकांय आमी थोड्यो गोश्टी सांगल्या आनी हांव तुमच्या माध्यमांतून सांगलें आमी तांचे जे पयलीं हें सगळें करपाक लिडर्स आशिल्ले तांकांय सांगलां की तुमी तांकां एक्सप्लेन करून सांगा तुमच्या इंजिनियरांक की ते सपोज प्लायवूड वयर दवरलो ताचें सोल्युशन मेळचेंच ना, केन्नाच मेळचें ना, कित्याक उदक सगळें पडत रावतलें. सो त्या खातीर जे बेसीन दवरलां ताजेरूच कितें सोल्युशन आमकां मेळटा जाल्यार आमी पळयतले. आनी जाता तितले बेगीन म्हणजे रेक्टिफिकेशन चालू आसा. म्हाका दिसता 1 विकान थंय तें सुरू जातलें. हांव नुस्तेकारां कडेन रिक्वेस्ट करता म्हणजे जी भायर बसतात ते जातकूच आमी सगळें क्लीन करून म्युन्सिपालिटीनी म्हाका दिसता फाल्यां टेंडर ओपन जाता क्लिनलिनेसाचो. तो क्लिनिंगूय थंय डेली म्हणजे ऑन स्पॉट जातलें. पुणून ताज्या खातीर सगळ्यांचें कॉपरेशन इज इम्पॉर्टंट. आज पॉलिटिक्सांतले 4 म्हयन्या मागीर इलेक्शन्स वतले. पुणून आमकां नुस्तेकारां बरोबर आनी आमच्या लोकांक बरी सेवा दिवपाची आमी प्रयत्न करता. ताच्या खातीर सगळ्यांनी कॉपरेट करचें आनी हो मार्केट परत एकदा आसा तसो बरो करून आमी जे दितले तांचो यूज करता. जाचे खंय तरी इनिशिएटीव घेतल्या. एक बायणाचें गार्डन ऑलमोस्ट काम चालू जालें. कितलींच वर्सां आमी 50 वर्सांनी गार्डन जावंक ना. पूण हें खंय तरी आमच्या सिटीन पडटा आनी सारकें आउट ऑफ द सिटी स्वतंत्र पार्क ही 2 गार्डनां जेन्ना हे गार्डनाक कोण बांदलें एटलीस्ट दादी खंय तरी गेलो आनी बांदेकारांक मेळोन तें खंय तरी गार्डन मातशें केलें, वॉकिंग ट्रॅक केलो, ते चॅस बोर्ड केलो आनी FM रिडर लायलो. कितलेच तरी घातले थंयसर, जिमाचें घातलें, ओपन जीम घातलें. खुबशे जाणटे भुरगे नेणटे सगळे येतात ते वापरता. पूण दादीन आतां ह्या गार्डनाक खंय तरी हातभार लायलो. ऑलरेडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हें गार्डन पळयता, जी झाडां बिडां वाडली ती पळयता. तुमी पळयता तें काम खंय चालू आसा. तशेंच गार्डन हें मॉडिफाय करपा खातीर आतां जिशोराचे येयले आनी खुबशे चेंजीस करपाचे. वॉकिंग ट्रॅक आनीक पोन्नी बालवाडी ती सगळें परत मेंटेन करून बरें करपाचें हें आमदारान चिंतलां आनी बरें वास्कोकूच जाय. इवन दादीक हांवें स्वता आमदाराक सांगलां बाबा एक तर आतां पिकल बॉलाचो ट्रेंड येयल्लो आसा. हांगा एक वास्को सिटीन तर लोकांक पिकल बॉल खेळपाक मेळटा भुरग्यांक, जाल्यार तें एक खंय तरी मातशें पळोवचें आनी एक जागो हेचो आयडेंटिफाय करून तें करचो. आमचें जेन्ना आमी जिखले तेन्ना आमी एकूच हें दवरलो, संघर्श धरून येयलेले बाबा वास्को डेवलप जावपाक जाय, वास्को निग्लेक्ट जाल्लेलें आनी खंय तरी वास्को बरें जाता. लोकांकूय खबर आहा बरें जाता म्हणून. लोक रावलेले अंडर ब्रिजान केन्ना उदीक भरता आनी दाजीक केन्ना गाळी मारून पडटा. पूण देव दामोदरान ताचो थंय साथ दिलो आनी तें खंय तरी बरें जालें. पण लोकांकूय खात्री केला आमी, आमचो फायदो कांय ना. फीश मार्केट तूंय सांगलां आमी, फीश मार्केट हो बरो प्रकल्प 8 कोटी मोडल्या. टॅक्निकली बाबा तें उदीक खंय चॉकअप जालें हें जालें आमी कोणाक फळको ना. दाजीत गाय स्वता वचून तें बांदूंक ना. पूण खंय तरी बाबा जालें तें रेक्टिफाय करपाक जाय. रेक्टिफाय करपाक आमी सगळ्यांक आपयल्ले. हांवें स्वता आपयलें. अशें ना कितें बाबा तें थंय कितें बोवाळ जालो, पूण हांवें स्वता बायट दिवन हांवें आपयलें बाबा आमी सगळे मेळोन करया. इलेक्शनां येतलीं, इलेक्शनां कोणूय रावतलोच, कोण जिखतलो तो म्हाका पडलें ना. पूण आमी कितें करतले तें वास्को खातीर करया आनी वास्को एक सुंदर करपाचें आमचो एक 140 कोटी जे आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंट तें बरें युटिलायज करया आनी एक वास्को बरें करया, सुंदर करपाचें इतलेंच म्हाजें